रामा काणकोणकार जो एक मूळ गोंयकार सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, मूळ गोंयकार म्हणल्यार तो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटींतलो एक सोशियो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो सरकाराच्या विरोधात स्टँड घेता आणि कणखर स्टँड घेता, ताजेर जो प्राणघातक हल्लो जाला आज, म्हणल्यार जो अटेम्प्ट टू मर्डर जाला, हो म्हाका दिसता इज एन अटेम्प्ट टू मर्डर द स्पिरीट ऑफ गोवा. गोंय म्हणटा तें गोंयांत जंगल राज्य नाशिल्लें केन्नाच, आनी जे कोण उलयतात ते लोकांचेर हल्लो करप आनी तांकां सायलन्स करपाक प्रयत्न करप, हें सामकें दिसा ढवळ्या जावपाक लागलां. जे 6 जाणांनी ताका अटॅक केलो ताणें आपलें तोंड बसून लिपोवंक ना, तांकां सरकाराचें मातशेंय पडूंक ना. सरकार म्हणटा ती वस्त गोंयांत नाच, गोंयचे पुलीस म्हणटा ते मेले अशें तांचे खातीर तरी आसा. आनी हें केन्ना जावंक शकता? हें फक्त जावंक शकता जेन्ना पॉलिटिकल बॅकिंग असले गुंडागिरीक आसा तेन्ना. हें जें जंगल राज्य गोंयांत दिश्टी पडटा हें रुलींग पार्टीच्या आदारान दिसूंक येता, हें सगळ्यांक खबर आहा. हे जे व्हडले व्हडले कुप्रसिद्ध गुंड आसात ते कोणाचे बर्थडेक दिश्टी पडटा, ते तांचे केडर म्हणून दिश्टी पडटा, ते खंयचे जीसीएचे इलेक्शनाक दिश्टी पडटा, हें सगळ्या लोकांनी पळयलेलें आहा. गोंयांत सगळ्यांक खबर आहा की पुलीस म्हणटा ते केज्ड पॅरट जाल्ले आहा. पुलीस वगीच उलयता, डीजीन पयर सांगना की ना गोंयांत गँग वॉरफेअर ना म्हणून. म्हज्या मतदारसंघात फायरिंग जालें, तो म्हणटा ते गँग वॉरफेअर न्ही म्हणून. आतां हें कितें? हें आज उलयता त्या लोकांक जर अशें अटॅक करूंक लागले, सगळ्यांचो म्हाका दिसता सगळे टार्गेट फाल्यां जावंक शकता. आज तो रामा, फाल्यां ते आनी कोणूय जावंक शकता. आज म्हाका, फाल्यां तुका, सगळ्यांक आहा हें. आनी हें जर आमी काबार करूंक सोदतात आनी गोंयांत जर आमी खरें कायदो आनी सुवेवस्था आसा म्हूण दाखोवंक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता 24 वरांनी जर हांकां अरेस्ट केलें ना आनी तांचे फाटल्यान कोण जो कॉन्स्पिरेटर आहा ताका सरकारान जर एक्सपोज केलो ना आनी गोंयच्या पुलिसान एक्सपोज केलो ना, म्हाका दिसता आमी रस्त्यार येवपाची गरज आहा. गोंय बंद करून हे कोण जे गुंडांक सपोर्ट करपी आसा हांकां एक्सपोज करूंक जाय आनी हांकां पॉलिटिकली ऑस्ट्रसायज करूंक जाय आनी हांकां राजकारणांतले नपश्यात करूंक जाय. कित्याक ही गुंडागिरी आज सारखे खुलेआम चालू आहा आनी ही पॉलिटिकल प्रोटेक्शनानूच आहा. मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काढला की आपूण अलाव करचो ना, आपल्यान इन्स्ट्रक्शन दिल्या, हें सगळें बरें आहा. मुखेलमंत्र्यान ताका रामा काणकोणकाराक व्हिजीट करूंक जाय आशिल्लो, कित्याक करूंक ना व्हिजीट? आनी जे मनशाक असो भशेन मारला तो आज उरलो तो व्हडलो, मातसो कोण जर जाणटो आशिल्लो जाल्यार तो मनीस मरपाचो. सो हें गोंय पावलां खंय? हें 1990s जे बिहारान जातालें ते 2025 गोंयांत जावंक लागलां. सो हें जें जंगल राज गोंयांत जें आयलां तें हांव कंडेम करतां आनी क्लियर कट लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लें आहा हें एक्सपोज जाता आनी गोंयचो सरकार हातूंत रिस्पॉन्सिबल आसा. गोंयच्या सरकाराचो डायरेक्ट रोल हातूंत आहा हें म्हाका कळटा. नाल्यार हें अशें जावंकूच शकना. येदी व्हडली गुंडागिरी जावप ती पॉलिटिकल प्रोटेक्शनाचे शिवाय जावंकूच शकना. आनी हाजे खातीर एक स्ट्रिक्ट एक्शन, डिटरंट म्हणून फुडें असलें केन्नाच जावंक जायना म्हणून एक बरें सारकें निर्णायक कृत्य सरकारान आनी गोंयच्या पुलिसांनी करून दाखोवंक जाय. आनी हें जर दाखयलें ना जाल्यार गोंयचे पुलीस आनी गोंयचो सरकार हाजे फाटल्यान आहा, हे अटॅकाचे फाटल्यान आहा, हे अटेम्प्ट टू मर्डराच्या फाटल्यान आसा अशें सिद्ध जातलें. आज एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराचेर जो पणजे कारंजळे अटॅक जाला, हे अटॅकाचो आमी कडक शब्दांत निशेध करता. आनी आज जी परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्या ही आणीबाणीची इमर्जन्सीची परिस्थिती अशी निर्माण जाल्या. दुख्खाची आनी दुर्दैवाची गजाल म्हणल्यार हो अटॅक खंयचे दूर दराज एरियेन खंय काळखान जमना, पण भर दिसा ढवळ्या गोंय राज्याचे राजधानी पणजे सिटीन जाला. आनी हो अटॅक म्हाका दिसता जो जाला हाका 100% पॉलिटिकल बॅकिंग आसतलें, ना जाल्यार पणजे असो दिवसा ढवळ्या अटॅक करपाचो कापास्ताद सोंपेपणी कोण करचो ना. फाटले कांय काळान आमी पळयलां, फाटले कांय काळ म्हणल्यार चड पयसोय काळ न्ही, सामको 1-1.5-2 म्हयन्याचो जो पिरियड आसा तातूंत आमी पळयलां फातोर्डा फायरिंगाचो इन्सिडंट जाल्लो. मागीर परत आमी पळयला तो म्हणल्यार माशेल वाठाराचे थंय परत फायरिंगाचो इन्सिडंट जाल्लो. आनी गँग वॉर्स आनी हांगा एक ऑर्गनायज गँग इनवॉल्ड आसल्यान तातूंत
गोंय राज्याचे भायले सुद्धा गँगस्टराचो इन्वॉल्वमेंट हे दोनूय घटनांनी आमी पळयला। हे फातोर्डाची आनी जी माशेल वाठारांत ज्यो घटना घडल्यो गँग वॉराच्यो हातूंत दोगांयनी सिमिलरिटी आसली ती म्हणल्यार दोनूय घटनांनी फायरिंग जाली, पिस्तॉल यूज केले गेले, पण आज पर्यंत सरकारान क्लियर करूंक ना की ते पिस्तॉल जे वापरले फातोर्डा किंवा माशेलान फायरिंग करपाक ते जप्त केले काय म्हणून। जशी माशेलांतली घटना घडली आमी तेन्नाय सांगलेले की जे मनशाचेर अटॅक जालो, ज्याच्या गाडयेचेर अटॅक जालो लोटलेकार म्हणून हो बीजेपीचो मनीस, आनी असो मनीस म्हणल्यार तो अमित शहाचो उजवो हात आनी जेपी नड्डाचो दावो हात, कित्याक ताजे फोटोचेर तो अमित शहा बरोबरूय आसा आनी जेपी नड्डा बरोबरूय आसा। म्हणजे आमी पळयलां की सामान्य मनीस सोडूनच दिया की बीजेपीचे कार्यकर्ते सुद्धा हे बीजेपीचे जे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आसा तातूंत सेफ आज उरूंक ना। पण आज एक दुर्दैवी गजाल म्हणल्यार जो रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला हो अटॅक फक्त रामा काणकोणकाराचेरूच न्हय पण तो अटॅक प्रत्येक गोंयकाराचेर, प्रत्येक अशा एक्टिविस्टांचेर जो सरकाराक प्रश्न विचारता, अशा राजकारण्याचेर जो सरकाराक प्रश्न विचारता आनी लोकहिताच्या मुद्द्या वयल्यान हे सरकाराक एक्सपोज करता। हो अटॅक जो आसा हो लोकशाहीचेर अटॅक जावन आसा आनी हो आमी खंयच्याच परिस्थितीन टॉलरेट करून खपोवन घेवचे ना। एक मजा म्हणल्यार म्हाका दिसता ती आमकां खबर आसा फाटले थोड्या म्हयन्या फाटीं दोनापावल एक दरोडो पडलेलो, ते दरोड्याचे बद्दल कोणे दरोडो घालो तो दरोडेखोर कितें जालें ताजो कांय थांगपत्तो ना। मागीर फाटल्या दिसांनी आमी तुमचे मुखार हाडलेले ते म्हणल्यार पणजे पुलीस स्टेशनाचे भायर ड्रग्जाचे पोस्टर मारलेले, ड्रग्ज विकपाक अवेलेबल आसा म्हणून, जाल्यार ते पोस्टर कोणे मारले ताजोय कांय थांगपत्तो ना आनी पणजे पुलीस चड करून कंप्लिटली फेल जाल्या। आनी आज रामा काणकोणकारान जे सांगलां की ताका जे मारपाक आयिल्ले 5 लोक तांचे कडेन सुरयो आसल्यो आनी बंदूक आसले म्हणून, जाल्यार म्हाका दिसता फाटले कांय ज्यो घटना घडल्या फायरिंगाच्यो त्यो हाका कनेक्टेड आसूंक शकता। आनी आमी डायरेक्ट चार्ज करता की आज हो गोंयांत अंडरवर्ल्डाचो शिरकाव जाला, हांगा मोठ्या प्रमाणात जमनीचो वेव्हार चलता, ड्रग्जाचो वेव्हार चलता, प्रॉस्टिट्युशनाचो वेव्हार चलता, वेश्या व्यवसाय जाका म्हणटात तो चलता आनी हे सगळे जे 2 नंबरचे धंदे चलता ताजी खंडणी वसुली आनी एक्सटॉर्शन करपाचे वादा वयल्यान आज अंडरवर्ल्डा मदीं जे पेटला आनी जे वेगवेगळे लोक हांचे विरोधान आवाज काडटा हे आज ओवरफ्लो जावन थंय पावपाक लागला। आज गोंयान अंडरवर्ल्ड जे घुसला हे पुलिसाचे आशिर्वादा शिवाय काम करूंक शकना आनी आज गोंयान पुलीस हे दडपणा खाला काम करता। डॉक्टर प्रमोद सावंत जो गोंयचो गृहमंत्री आसा, होम मिनिस्टर आसा, तो कंप्लीट फेल जाला। अशी दुर्दशा लॉ एंड ऑर्डराची म्हाका दिसता आमी फाटल्या 25 वर्सांत केन्नाच पळोवंक ना आनी आमची त्या खातीर मागणी आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंतान तात्काळ राजिनामो दिवपाची गरज आसा, डीजीपीचेरूय एक्शन घेवपाची गरज आसा, कित्याक 2-3 दिसां फाटीं आमी आयकलां की डीजीपीन सांगला की सगळ्या सारकें आसा, लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोलान आसा। आज पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा कडल्यान म्हाका दिसता 5 किलोमिटराचेर ही गजाल घडल्या, पणजे शहरान घडल्या, राज्याच्या राजधानीन घडल्या आनी आतां पळोवपाची फुडें आमकां गरज आसा की कोट्यांनी रुपया खावन जे हांच्यांनी स्मार्ट सिटीचे अंडर कॅमेरा लायल्या हातून जे अटॅक करपाक रामा काणकोणकाराचेर आयिल्ले ते दिसल्या आनी तांकां धरून तांचेर एक्शन घेतले काय म्हणून। आनी हाजे परस चड ते अटॅकरा परस चड तांकां रामा काणकोणकाराक मारपाक सुपारी कोणे दिल्ली हांचेर एक्शन जातले काय म्हणून। परत एकदा आमी मागणी करता की मुख्यमंत्र्यान तात्काळ हातून राजिनामो दिवपाची गरज आसा, होम मिनिस्टर म्हणून, कित्याक तो कंप्लिटली फेल जाता। राज्यपाला कडेन मागणी करता की ताणें हातून इंटरव्हीन जावचें, कित्याक ना जाल्यार म्हाका दिसता आमी सांगलेले प्रमाणे आज जो ऑर्गनायज क्रायम आनी जो माफिया आनी जो अंडरवर्ल्ड गोंयांत सक्रिय जाला पुलिसाच्या आशिर्वादान, डॉक्टर प्रमोद सावंताचे बीजेपी सरकाराच्या आशिर्वादान, जाल्यार तो दीस पयस ना की जे लोक, जे राजकारणी, जे एक्टिविस्ट सरकाराक प्रश्न विचारतले, लोकहिताचे विशया वयल्यान मुद्द्या वयल्यान आवाज काडटले, तांचे पॉलिटिकल मर्डर आनी राजकीय खून जावपाक म्हाका दिसता आनी चड ते पुरूंक ना। हे अशेंच कंटिन्यू जालें जाल्यार आनी एकदां कडक शब्दान हे गजालीचो निशेध करता आसतना अपील करता सगळ्या गोंयकारांक की आतां तरी जागे जाया, कितें चल्लां तें पळया तुमचे सायडीक, कित्याक आज तो रामा काणकोणकार, फाल्यां तो कोणूय जावंक शकता, फाल्यां तुमी जावंक शकता, इतलेंच लक्षांत दवरा। उस्तावकर, काँग्रेस जनरल सेक्रेटरी, तुम्ही आज पळयला आसतलें बीजेपी सरकारान ओपोजिशन काबार केलां। तांचें कितें काम आसा, गोंयां काबार करपाची, ही जागा मेळीत विकपाची, ती जागा मेळी विकपाची। पयलीं तांणी मेजॉरिटी आशिल्ली तांचे कडेन, तरी सुद्दां डिफेक्शन करून आमदारांक घेतले, कित्याक आवाज उठोवपाक जायना म्हणून।
आणि आता ताणें कितें केलां ना एक्टिविस्टांक काबार करपाचें म्हणजे कशें सगळे काबार करून ते खंय वचपाचें आसा कोण खबर ना मे बी तांकां चले बिले ना म्हणटकीर चलयांक लग्न करून तांणी साटली पुटली बांदपाची चिंतलां आसतलें आज एक्टिविस्टांचेर अटॅक जाता गोंयान हें कितें गोंय हें गोंय आमी पयलीं देख दिताली मध्य प्रदेश बिहार आनी खंयची अशी गांवांची देख दिताली आनी आमी सेफ गोंयान लोक सेफ म्हणटाली आज गोंयान कोणाक काय म्हणपाचें कारण ना चाकू काडटात मारतात आज लॉ अँड ऑर्डर खंय आसा हे प्रमोद सावंत सरकार कितें करतात हे फक्त कोणाचे बर्थडे करतात पोस्टर लायतात खंयचे व्हडले व्हडले इव्हेंट करतात अरे आज गोंयच्या एक्टिविस्टांचेर अटॅक जाता मे बी तांकां एसटी समाजाचो खंय तरी राग येता आसतलो आमी IITक आयिल्लीं हांगा एसटी समाज नाका मंत्री बाबडो काडून उडयलो आतां PWDचे खंय गेले आतां कला अकादमीचे काय येना मरे म्हणटकीर हे एसटी समाजाक तांणी टार्गेट करपाचें चिंतलां आसतलें आज रामा काणकोणकारा सारको लोकांचो आवाज आज खंयी कितें जाल्यार लोक रामा काणकोणकाराक आपयताले म्हणजे हे सरकार गुंड धाडून मे बी मारून लोक आवाज करता तांकां दामपाक भंय घालपाक सोदता आसतले पळयात तुमी उलयल्यार अटॅक जातलो म्हणून हें करपाक सोदतले आशिल्ले हांव सरकाराक सांगता आज जे पळय रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला हांकां बेगीन दवरून शिक्षा करात ना आमी अशें म्हणटले हांकां कोणाचो तरी हात आसा एक्टिविस्ट आनी आमचे सारके लोक जे उलयता हांचो आवाज दामपाचो हो प्रयत्न करतात